Mr. Jesu's Hallelujah. There is on 813, page 6, 813. Bapaच्या आणि पुताच्या आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकू तुमचे सोबे आसू. प्रितीच्यानो आयज साद्या कालाचो 26वो आयतार आनी हो आयचो आयतार आमच्या गोंय धामांच्या महाधोन प्रांतांत लोकिकांच्या मुन्यारपणा खातीर भेटयला. आमच्या पवित्र स्नाना दिसा खावन आमकां दर एकल्याक जेजूच्या 3 कामांनी वांटो मेळ्ळा. जे भाशेन देवा बापान जेजूक प्रवादी याज्ञीक आनी राय म्हूण मागलोलो तशेंच आमकांय मागल्यात. क्रिस्ताच्या एकवटान सगळे रोचणेक जेजून हाडलोली सोडवण पावूंक बापान आमकां पवित्र सोपे उदेशी दिलोलो वाव आनी जबाबदारी आमी पाळूंक जाय म्हूण आयचो सेवादोम आमकां उगडास करता आनी गोटाय दिता. संवसार देवाचो मोळो आनी ह्या मोळ्यान देवान आमकां धाडल्यान. आमच्या बावतिस्मा दिसा मेलोल्या वत्या आपोवण्याचो आनी देवीक कार्याचो उगडास करून आयज ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करुया. पुता वच आनी मोच्या दाकांच्या मोल्यान आयज वावर कर. जेजून दिलोली प्रितीमोगाची आज्ञा पाळून आमी दर एकल्यान आमच्या जिवितान जायते बरें केलां आनी करीत आसा. ताचे पासत देवाक ह्या पवित्र बलिदानान आर्गां दिवया. पवित्र सभेच्या वावराक कुरबेन आनी नेटान कांत मारूंक आमकां उस्वार आनी गोटाय दी म्हूण मागुया. तुझ्या भाव भयणीनो, आयचो आयतार केरीत भाशेन लौकिकाच्या मुन्यार पासत भेटयल्लो आसा. जायतो लोक आपल्या कार्यान पवित्र सभेक आदार दिता. लौकिकाची ओक आसात ते बरे भाशेन जायते जाण पाळटात. जायते ओक आज पवित्र सभेन इगोजेन आमकां दिल्यात. असले ओक आमी जाणो जावंक आनी अदीक आमी इगोज मातेच्या कारभारान वांटो घेवंक आमकां ह्या मिसान देवाचो आदार मागुया. आयचो सेवाधर्म आमकां सांगता जे कोण वायट आसात ते वायट सोडून बरें करतात
तांकां जिवीत मेळटलें. पूण जे कोण बरे आसात आनी वायट कोतात, पातो कोतात, तांचेर मरण येतलें. दोस आमी लौकिकांनी वायट आसा तें सोडून दिवंक आनी बरें आसा तें आमी करूंक आनी आमकां हें असलें जिवीत मेळ्ळ्या प्रमाण ह्या मिसांत आमी मागुया. जायते फावटी आमचो सहकार आमी इगोजेन दिवंक ना. जायते फावटी आमी आमचें जिवीत वायटान आमी बोल्लां. असल्या आनी साबार पातकांची दूख धरून देवा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोदुरिदा देवाक आनी तुमकां भाव विनो म्हजो गुन्यांव चालून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट रांदून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. आमचो अपराध, आमचो अपराध, आमचो अपराध. हे बसत पयलून सणाक सांकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव विनो म्हजे खातीर आमच्या सोडेश्वरा देवा लागीं विनोदी कुळात म्हणून प्रार्थना मागता. सोर पवित्र देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावूंक. आमीन.
प्रार्थूया. सोपदवीदार देवा आमच्या बापा, तुझी उगणीक पदवी भोव करून पातक्यांची दया करून आनी ताका बोक्षणें दिवन तूं दाखयताय. आम्हा पातक्यांक सदांच कनवडायन वागय आनी तुज्या पासण्याक सगळ्या काळजान नदरेकून सर्गीचें सूख आमी सोडूं शेको. आमच्या सुमयांचे पुतावरवीं जो करो देवचे सवेनी पवित्रात्मेच्या संगता चेतन राजवळ चलयता सासणाच्या सासणा. इजेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचो. सर्वेस्पोर अशें सांगतात, तुमी म्हणटात सर्वेस्पोर करता तें सारकें ना. इस्रायलाच्या घराण्या आयक, हांव करता तें सारकें न्हय, वो तुमीच करता तें की सारकें न्हय म्हणचें. बरो मनीस आपलें बरें जिवीत सोडून दिवन पातक करता देखून मरता, तेन्ना ताणें वायट केलां देखून ताचेर मरण येता. पूण वायट मनीस आपलें पातकी जिवीत सोडून दिवन आनी समूत सांबाळून प्रामाणीकपणान चलता तेन्ना तो जिवो उरूंक फावो. सगलीं आदलीं पातकां सोडून दिवंक येवजिल्लें देखून तो खरेंच जिवो उरतलो, ताचेर मरण येवचें ना. देवाचें उतर आमचो जबाब जावन दी. तुजी काकलूट विसरूं नाका सर्वेस्परा. परतून एकदां म्हणया, तुजी काकलूट विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुजें मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलोवन व्हर. म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारो. जबाब, तुजी काकलूट विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुज्या बोलेपणा खातीर सर्वेस्परा दीस रात तुजेर विश्वास दवरून आसा. तुजी काकलूट विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुजो पुर्विल्ल्या काळाचो मोग मनांत दवर. म्हजे तोरणे पिरायेच्या पातकांचो उगडास धरूं नाका. बोगोर माये मोगान म्हजो उगडास कर. जबाब, तुजी काकलूट विसरूं नाका सर्वेस्परा. सर्वेस्पूर बरो आनी एकाच उतराचो. वाट चुकलोल्याक तो मार्गार हाडटा. कालत्याक तो स्वताच्या मार्गान चलून व्हरता. दुर्बळांक आपली वाट दाखयता. जबाब, तुजी काकलूट विसरूं नाका सर्वेस्परा. भगवंत पावलोन फिलिपकारांत बरयलोले चिटी वेलें वाचो. भाव भयणीनो, क्रिस्ताचो एकवट आमच्या जिवितांत कसलो मोड आसा म्हूण तुमकां दिसता जाल्यार, मोग तुमकां ओडून दवरता जाल्यार आनी एकाच आत्म्यान आमकां भागीदारपण आसा तें तुमकां दुबळटा जाल्यार आनी अपुरबाय आनी कोनवाळी तुमकां उर्बा दिता जाल्यार, एक चित्ताची, एकाच मोगाची, एकाच जिविताची आनी एकाच म्हणयारी जावन म्हाका सारको दादोशी करात. पक्षाचें मन दवरूं नाकात. सुखी बडाय करूं नाकात. पूण कालतेपणान दुसरी तुमच्या वन वर्ती म्हूण समजात. आपल्या फायद्याचे कितें तें पळयोवंक नाकात, पूण दुसऱ्याच्या फायद्याचे कितें तें पळयात. तुमची भावना जेजू क्रिस्ताची भावना जावं दी. देवाचें अवतारें उद्गार. सोम्या म्हणटा, म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकता आनी हांव तांकां वळखतां आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. So
सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसू. मातया प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मुखेल यादविकाक आनी लोकांच्या वडिलांक जेसून म्हणलें, तुमकां कितें दिसता? कोण एकल्या मनशाक दोग पूत आसले. ताणें पयल्या सर्शी येवन अशें म्हणलें, पुता वच आनी म्हज्या दाकाच्या मड्यान आज वावर कर. पुतान म्हणलें, ना वेचना. पूण उपरांत ताणें मौन बदल्लें आनी तो गेलो. मागीर बापायन दुसऱ्या सर्शें वचून तशेंच सांगलें. पूण ताणें परतीपाडून म्हणलें, वेता सायबा, पूण गेलो ना. ह्या दोगांय भितर कोणें बापायची खुशी केली? ताणें म्हणलें, पयल्यान. जेजून ताका सांगलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, 2 वसूलदार आनी नायकिणी तुमच्या आदीं सर्गीच्या राज्यांत वेतात. कित्याक जोंग प्रामाणीकपणाची वाट शिकोवंक तुमचे सर्जी आयलो आनी तुमी ताका सत मानूंक ना. पूण 2 वसूलदारांनी आनी नायकिणी ताका सत मानलो. तें पळोवन तरी ताका सत मानूंक तुमचें मन मागीर पर्यान बदल्लें ना. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान प्रितीच्या भाव भगिनो, दर एक मनीस आमी पातकी जावन आसा. आमकां कसली तरी अस्कोताय आसा आनी ह्या खातीर आमी जायते फावटी वायट करता, पातकान आमी सांपडटा. पूण थोडे मनीस आसात, आपल्याचें वायट ओळखून घेतात, निच्यो करतात, बरी वाट चलतात. असल्या मनशांक जिवीत मेळटा अशें आयची वाचपां आमकां सांगतात. एक फॅक्टरीचो ओनर आसलो आनी ताच्या फॅक्टरीन थोडे कामदार आसले. थोडे जायते वर्सांचे आसले. थोडे आपलो वावर जबाबदारीन करताले आनी हो फॅक्टरीचो ओनर तो तांची तपासणी करूंक सोदता आनी ताका सांगता, पडे हांव 10 दीस हे फॅक्टरीन येवचो ना. तेन्ना तुमी जबाबदारीन तुमचो वावर करात, सारके टायमाक येयात. हांव आसतना तुमी बरे भाशेन वावर करतले. तुमी जायतो प्रॉफीट ह्या आमचे फॅक्टरीक तुमी केला. म्हणटच हांव ना तेन्ना देखून तुमी हेच भाशेन प्रमाणीकपणान तुमचो वावर करचो, टायमाक येवचें, टायमाक वेचें, हे भाशेन सगळें सांगून हो फॅक्टरीचो ओनर तो हॉलिडेयाक वेता. तांकां सांगता, 10 दीस हांव हे फॅक्टरीन आसचो ना, 10 दीस तुमचे मदें हांव येवचो ना. आनी तेन्ना होच फॅक्टरी ओनर हे हॉलिडेयान गेलो तेन्ना 5 दिसांनी तो येता. रातचो येवन कॅमेराचेर तो पळयता, कोण कामाक सारको येतालो, कोण जबाबदारेन आपलो वावर करतालो, कोण कामाचे बेगीन वेताले, हें सगळें तो रातचे येवन मदेंच येवन ताणें हें सगळें पळयलें. आनी दुसऱ्या दिसाक सकाळीं तो येता, फॅक्टरीन येता आनी ताका फकत एकलोच मनीस मेळटा. तो आपल्या टायमार सारको ह्या कामाक आयलो. पूण जे विश्वासी आसले, जे प्रामाणीकपणान तो आसतना काम करताले, ते लेट आयले. आनी तो हे कॅमेराचेर सगळें पळयल्या उपरांत तोच ह्या मनशाक जो कामाक
कामाक सारको आयलो ताकाच ताणें इनाम दिलो. पूण जे मनीस प्रमाणीक म्हूण समजताले, जे मनीस तो आसतना जबाबदारीन काम करताले, तांकां सकलाक तो उडयता. जो मनीस आपली चूक वळखता आनी चुकीची सुदारणी करता ताका जिवीत मेळटा. हेंच आमकां आयच्या वाचपांत आमकां सांगता. पयल्या वाचपांत एजेकियल प्रवादेचें वाचप आनी ह्या वाचपांत आमकां मेळटा जो मनीस बरो मनीस बरेपण सोडून वायट आदारता, पातो करता, ताचेर मरण येता. पूण जो एक वायट मनीस आपली चूक वळखता, आपलें पातक सोडटा, हो वायटाचो रस्तो सोडटा, ताका जिवीत मेळटलें. म्हणटच बरेपण करून आमकां जिविताच्या पांवड्यार चडूंक आयचें वाचप आमकां उलो करता. दुसरी चिंतना आमकां ह्या वाचपांतल्यान मेळटा आनी ती म्हळ्यार इस्रायल परजाक देवान जायतें बरें केल्लें. आनी जेन्ना इस्रायल परजा पळयता ते जायते सोंसता म्हूण, जायते दूख ते काडटात म्हूण तेच नियाळ करतात. कित्या पासत आमकां हें सोसूंक पडटा, कित्या पासत हे त्रास आमकां पडटा. आनी ते नियाळ केल्या उपरांत तांकां दिसून येता आमच्या पुर्वजांनी देवाचें उतर आयकूंक ना. आमच्या पुर्वजांनी देवाक जायते भाशेन वाटेर चलूंक ना. खोऱ्या देवाक बुजचे सुवातेर तांणी खोट्या देवाक बुजलो. आनी हें ते पळयतात आनी ह्याच खातीर तांचेर कास येता म्हूण ते मानून घेतात. आनी एजेकियल प्रवादी तांकां सांगता, देवाच्यो वाटो तुमी समजना, देव करता ते वाटेन तुमी चलूंक जाय. हें दूख तुमचेर आयलां, ही कास तुमचेर आयल्या जाल्यार तुमकांच वळख घेवपा खातीर. म्हणटच हें तुमकां पनिशमेंट न्हय, कास न्हय, पूण तुमकां बरो रस्तो दाखोवपाक हे तुमकां सोसूंक पडलां. आयच्या शिवर्तमानांत आमी पळयता जेजू ही वपार घालून, दोगां पुताची वपार घालून आमकां शिकोवन दिता. हो बापूय आपल्या व्हडल्या पुताक सांगता, वच म्हज्या मोड्यान काम कर. आनी हो पूत म्हणटा, हांव वचना. उपरांत तो आपलो निर्णय बदलता आनी भाशेन तो आपल्या बापायच्या मोड्यांत वावर करूंक वेता. दुसरो पूत हेंच ताचो बापूय ताका सांगता, वच म्हज्या मोड्यान काम कर. आनी तो म्हणटा, हांव वेतां, पूण तो वचना. म्हणटच पयल्या पुतान बापायची खुशी केली. ताणें हो निर्णय ताणें घेतलो वचना जावंक, पूण ताणें निर्णय बदललो आनी ह्या खातीर तो जिविताच्या पांवड्यार गेलो. पूण दुसरो पूत जो वेता म्हूण बरो म्हूण समजतालो, पूण ताणें वायट आपल्याचेर हाडलें आनी भाशेन तो मरणाक पावता. म्हणटच उपरांत जेजू सांगता, जॉन बातिस्ट आयलो, ताणें मन बदलपाचें प्रवचन परगट केलें, पूण बरे मनीस म्हूण समजताले ताणें ताचें मानून घेवंक ना. पूण पातकी आसलेत, दोड वचूदार आसलेत, नायकिणी आसल्यो, ताणीं आपलें जिवीत बदलून तांकां हें नवें जिवीत तांकां मेळ्ळें. म्हणटच जायते फावटी आमी प्रमाणीक म्हूण आमी समजता, आमी सारकी आसात म्हूण आमी समजता, पूण देवा मुखार हें सारकेपण आमी करूंक जाय. मनशा उजीर आमी बरें म्हूण दुसऱ्यांक दाखोवंक सोदता, पूण देव आमचें काळीज पळयता, देव आमचें मन पळयता आनी हेच भाशेन आमकां जिविताच्या पांवड्यार तो चडयता. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी पळयलां, बायगून पावलो आमकां हो संदेश दिता, एका मनाची तुमी जायात, मोगाची तुमी जायात आनी हे तरेन तुमचो फायदो तुमी पळयनाकात, दुसऱ्याचें बरेंपण पळयात. जेजू आमचे पासत मेलो, जेजू आमचे पासत ताणें आमची सेवा ताणें केली, ल्हान जाल्लो कार्ती जालो. म्हणटच आमकांय बायगून पावलो केरीत भाशेन आमकां लौकिकांक उलो करता की आमी ल्हान जावन
दुसऱ्याची सेवा करूंक आमकां तो उलो करता. तो रायच्या सेवा धर्मांत आमी आमचे लौकीक मुड्यारपणांत आमचो सहकार, आमचो आदार आमी दिवपाची गरज आसा. आमकां जें देवान मिसांव दिलां तें मिसांव आमी बरे भाशेन पाळपाची गरज आसा. एक आवय बापायक हें मिसांव म्हळ्यार आपल्या भुरग्यांक बरी देख दिवप, देवाच्या मोगान वाडोवप, हे तरेन तांकां हें मिसांव दिलां. आनी जेन्ना आमी हे भाशेन करता तेन्ना आमी आमच्या मुड्यारपणान आमचो सहकार आमी आदार दिता. दुसरे सुवातेर आमी हे मुड्यारपणांत वांटो आमी घेता तेन्ना दर एक क्रिस्ती मनीस, दर एक पवित्र स्नान घेतलो मनीस खरो जेजूचो पाटलादार जावन आमकां उलो करता. आनी आमी जायते फावटी इगोजेन आमचो सहकार दिता. जायते फावटी आमी इगोज मातीच्या जिवितान आमी वांटो घेता. आनी भाशेन हो सहकार, आदार, हो मुड्यारपणाचो ओक आसा तो आमी आमच्या जिवितान आमी पाळटा. तिसरे सुवातेर आयचे वाचप आमकां खेरीत भाशेन उलो करता. वायट मनीस बरे निर्णय घेवन बरी वाट आमी चल्ल्यार आमकां हें जिविताच्या पावंड्यार आमी पावता. पूण जायते फावटी आमी समजता आमी बरे मनीस म्हूण, आमी प्रमाणीक मनीस म्हूण, आनी हें प्रमाणीकपण जायते फावटी दुसऱ्यांक आमी दाखयता. दुसऱ्यांक आमी बरे म्हूण आमी दाखोवंक सोदता. आनी तेन्ना दुसऱ्या मदें आमी बरेपण केलें पूण आमी उपरांत वायटान भरले जाल्यार आमकां असलें जिवीत आमकां मेळना. पूण आमी आमची चूक आमी वळखता. आमी हे चूक केल्या म्हूण ओळखून आमी नवो रस्तो धरता. आमचे पातोक आमी सोडटा तेन्ना आमकां हें खरें जिवीत मेळटा. आज आमी हो लौकिकांचो मुड्यारपणान आयतार भेटयला. आमचे चुकी आमी ओळखून घेवया आनी पवित्र सभेच्या जिवितान आमी मिसळ जावन जो ओक आमकां दिल्ले आसात ते बरे भाशेन पाळूंक आमकां हे मिसान देवाचो आदार मागुया. सतमंत्र देवाक, सोद मुरलीधर बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रस्तराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं संभावलो, हांकवार मरितान जल्मलो, पोंस पिलाताका ताणें क्रूस उचलें, ताका क्रुसार झुडलो, तो मेलो, ताका तिकिपिलो, तो मेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेळटलो, जिंकलो, स्वर्गाक चडलो, सोद मुरलीधर देवपाच्या उजव्याक बसला, थंय तांची आनी मुलांची मुजवी घेवन येतलो. सतमंत्रां पवित्र आत्मे, कातोलीक पवित्र सभेक भक्ताचो एकदार, पाखनाचे भोगसणे, कुडीचें जिवणपण, सासणेचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार आमची मागणी कांय आमच्यो गरजो सर्गीच्या बापा मुखार आमी उबारुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी अदीक करून आमच्या याज्ञिकांनी आनी मोठ्याशांनी लौकीक भावा भयणीचे खेरीत आपोवणे वळखून घेवंक म्हूण आनी ते जेवंक तांकां उरपा आनी तेंको दिल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. संवसाराचो कारभार चलयतल्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपलो भाव आपल्या फायद्याक न्हय पूण पोचेच्या बरेपणा खातीर करूंक आनी तांचे उद्देशी देवाचे रास समासान बांदून येवंक म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या पवित्र स्नाना दिसा जावन आमकां मेळ्ळा ते खेरीत आपोवणे वळखून घेवन आमी मनशाची काळजां मना कांडोवपाचो भाव आनी संवसार नवो करपाचें कार्य मोगान करूंक आमकां उर्बेन बोर म्हूण बापा लागीं मागुया.
आसाय आणि बेसरमाय करिनासतना आमच्या कातोलीक वावटाची ओदीक आणि ओदीक आमी बोलोक घेवंक वावरू म्हूण आनी थीर सारलो आमचो भावाट आमचे दिसपट्टे जिविताचे चाली आमी पोरकूट करू म्हूण बापा लागीं आमकां कृपा मागुया. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचंबलाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडीत आसा आनी कोश्टवता आनी 5 लाख ओदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीच उपाय निगा घेतोल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडीन कोश्टवतल्यांक बेगीच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचे सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. सोयीचे बापा, आमची मागणी आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार उक्त्यो केल्या. आमी आमची चूक आमी ओळखून घेवन बरो रस्तो आमी धरूंक आनी ह्या जिविताच्या पावंड्यार आमी पावूंक तुजो आदार आमी मागता. हे मागणी करता तेच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. भेटवणीच्या बद्दल गायन घेऊया. गायनाचो C13 पेज 33. C13. म्हज्या भाव भयणो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पविदार जे बापाक म्हणटा तसलें जन्मकात हे तुझ्या खातीर बलिदान आपल्या मनात आनी मयने आमच्या एके पोळी सगळे स्फोट मानून घेऊ. कोंगड बापा, आमी तुका वखदां तेंचे जुच्या कुडी रक्ताचें बलिदान तूं मानून घे. जावं ती आमकां सगळ्या देण्याची निरंतरी वावतीचो हे आमी मागता जेबुताची नावी. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजा उबारूया. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेश्वरा पवित बापा, सोर पविदारांनी ससनाच्या देवा, सोर काळे आनी सोर ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासून फावो
हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें वार मरीतान जोडून घेतलो. कुर्साचें मरण सोसून सासणाच्या मनांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या चड दरबारा संगती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरुद्धोरी गायता. बापा पवित तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्मेक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोसमोरण सोसून वयच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका नव्यान दिनवासलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्कियात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्कियात आनी आतलें पियात, ही म्हज्या रोगचाची काल्स, नव्या आनी ससणीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेटच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस मनचे बसत तें वाळयतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco cur porcotuia. Sumia Gesù avio udotata, alieta sinte pieta. Irete pauti to volvovane su, alitu shemora porcota. बापा जेजूच्या मनाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल सकाळ समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतिल्ल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारले जे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगिनी बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितमकान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो परवास धरून मेळ्ळ्यान ते आमच्या भाव भयणीची कागद कर. तांकां चेश्टा गतीन मेळ्ळ्या समेस्तान तुजें परजळीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर
आम्हा समेस्तांची दया करून आमी मागता आंकवार मारी देवाचे माई संगाती तिचो पती भाग्यून जुसे भाग्यून दर दुता आनी सोर काडी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सकाळ आमकां वांटो दी तांच्या सनतात ज्यो मेमा गावूंक आमकां पाव कोर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच सनता त्याच जेजुताय पवित्र आत्म्याचे कोणान सोर पदवीदार बापा सर्वदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक जेजून आपल्या शिसांक आमचे बापा हें मागणें करूंक शिकयलां आनी आमचे बापा आमी म्हणटा तेन्ना दुसऱ्यांक बोगसणें आमी दिवंक सोदता पूण जायते फावटी आमी बोगसणें दिनासतना आमी उरता देव आमकां बक्षिता पूण आमी आमच्या पेल्याक आमी बक्षिना तरेच हें जेजूचें प्रार्थना आमी म्हणटा आसतना दुसऱ्याक आमी बोगसूंक आमकां ह्या मागण्यांतल्यान आदार मागुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे दोशी सर्ग जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराक तुका दी आनी आमी आमचेच कडल्यान बक्षिता तशी आमची पथकां मागोस आनी आमकां तळें पडून नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितान सोंसपी आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवचो रिकता तर आमकां जुदार काकुतीन चोर पातकांतली सुटोय आनी सोराकातांतली वाटाय कित्याक राजवटी पृथ्वी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या पावचे दीस घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता नराचोर चलयताय शासनाच्या शासनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवें आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाचे शिरे संसाराचे पाप काढले आमची काबूत कर देवाचे शिरे संसाराचे पाप काढले आमची काबूत कर देवाचे शिरे संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुळान रगत आमी शोक घेता ती आमचे जोडटी आनी कास तरी नाचांक तुमचे काकतीन आमच्या आत्मेन तशेंच कुडीक भलायकी नोकत मेळून ही देवाची शेडी संवसाराचे पाप करता ती शेडेच्या जेवणाक आविल्ल्यान ती सगळी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली सोम्याच्या वेळांतल्यान घेवया गायन सॉंग D32 page 64 D32 Ottmik kumniaco a moja Jesu, popowi संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोद मागता सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्याक शेवूंक हांव आशेता ह्या वेळार तुजें भोव उमळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून
ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोशिलो कोडसोरू केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. जेजूच्या आनी आमच्या बापा, आमच्या आत्मेचें तशेंच कुडीच्या सोर वायटांक हो क्रिस्त प्रसाद भोव गुणादीक ओगोत जावं. जशें रितीन जेजूचें मरण समोरून तातूंत आमकां वांटो मेळ्ळा, तशेंच स्वर्गार ताच्या वैभवांतूय आमकां वांटो मेळूं हें मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. मागणें. सोर पवित्र देवा, आमच्या मोगाळ बापा, तूं आमकां पाव कोरोना पिडेंतली निवार आमकां. मागां काळार इस्रायल पुर्जीच्या मारकोड्या पुतांक निसंडोवन कोतल्या दुताच्या चौक्यांतले तुवें निवारले. ओरोण्याक तुजे पुर्जीक सोरपाच्या विकांतली तुवें वाटायली. आमच्या किरशेच्या गांवांत असली पिडा रोग आयलो तेन्ना जायतो गांवचो लोक पळोवन दुसरी स्वातीर केलो. तेन्ना इफेर्मेक सायबिणीक उलो मारलो तेन्ना ही पेस्ट पिडा पयस जाली. तशेंच तुज्या पुता जेजूच्या पवित्र रगता विशीं हे पिडेंतली आमकां राख आनी सांबाळ. मरून गेल्ल्यांक सगळींचें सूख, पिडेंत सांपडल्यांक पिकोवणी दी. तांच्या घरच्यांक कुरपेचें बोड पाव कर. आमच्या पथकांचें भोगसणी मागता. एक आस्तींतली निवार तुज्या पुता जेजून कुड्ड्यांक दोळे, बेऱ्यांक कान, मोन्यांक जीव दिली. सगळे तरेचो पिडा रोग बरो केलो. शिवराय रोगोत सुम्याचे आख्या संवसाराचेर आनी कोर मेकळो कोरोना पिडेंतलो. हे आमी मागता पिडेस्तांचे सायबिणीच्या भाग्योंतचे वाज भाग्योन फ्रांसीस शावेराक फुडें घालून संतां भक्ताच्या आदारान तेच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सोर पवित्र देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा. F19, page 94. F19. Sumia, Bukianaria, Unata, Santos Corinteta, Civitaza, Unashevo, Semakoro, Toya Salia, Samole Tuveranka, Jesus Sumia, Zacha Petro, Uswar Sumia. Kasale amsha dulu daratmu solto dulu kurbo akusumo. Ayam sumya bukyam kanyu kunata solto spore petro. Shigi